तनज बाब येवकार आहा तुमकां आज सगळे टीसीपी फुडें येयल्ले आनी तुमचो एक जो आंदोलन जाला म्हणजे सगळे एक्टिविस्ट म्हणजे यूथ म्हणजे आमचे गोंयकार म्हणजे लेडीज म्हणजे भुरगे म्हणजे सगळे टीसीपी कडेन येवन बसलेले की हे गोंयान जे चलता तेजे विरोधात हेजे बद्दल तुम्ही कितें सांगूंक शकता? नमस्कार, तनुज आठवडकर. एक म्हळ्यार कॉल दिल्यानंतर संपूर्ण गोंयच्यान लोक हांगासर हजर जाले पणजे. ही एक अत्यंत बरी गजाल. विषय असो आसा की आमी सगळ्या एक्टिविस्टांनी राजेश नायक हागेले आमी रेजिग्नेशन मागिल्लें आसा. कित्याक तर टीसीपी हातून तो जेन्ना आसा आमचो टावन प्लॅनर म्हणून जो आसा इतली वर्सां ताणें कशा पद्दतीन गोंयची वाट लायल्या पळय हें संपूर्ण गोंयान आज पळयल्लें आसा. म्हजें म्हणणें किंवा आमच्या एक्टिविस्टांचें म्हणणें स्पश्ट आसा. चीफ मिनिस्टर जो आमचो गोंयचो करता करविता म्हणटा आमी ताणें तेंच केल्लें आसा. PWDन जर पळयात प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर असोच ताज्या भशेन आसा. रिटायर्ड जावन तांकां एक्सटेन्शन दिल्लें आसा. राजेश नायक टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान रिटायर्ड जावन ताकाय एक्सटेन्शन दिलां. ही एक्सटेन्शनां दिवन दिवन तुमी कितें करपाक थारयला? गोवा चोरून खावपाचो नागो हें नागयला तुमी. आमी सामकें ठामपणे सांगता. पण गोवा सोंपोवपाक तुमी उठलेले आसा. अरे कितलेच तरी असे जॉब आसा ते गरीब भुरगे लायनीन राविल्ले आसा तांकां चान्स दिया. पण तुमकां परत एकदां सांगता हांव 200 मिलियन आतां पर्यंत इन्व्हेस्टमेंट जाले रियल इस्टेटान. हाजो फुडें जो विशय आसा पळय तो कशा पद्दतीन फुडें 200 मिलियन आतां पर्यंत इन्व्हेस्टमेंट जाले जाल्यार कोणी तरी प्रेडिक्ट केल्लें आसा. जे फायनान्शियल एडवायझर आसा तांच्यांनी प्रेडिक्ट केल्लें आसा की आनीक 2035 साला पर्यंत टोटल इन्व्हेस्टमेंट विल गो टू 35 बिलियन. डू यू नो व्हॉट इज द मिनिंग ऑफ 35 बिलियन? म्हणजे गोवा कशा पद्दतीन सोंपतलो. रॅम्पंट डिस्ट्रक्शन जातलें, कन्स्ट्रक्शन जातल्यो, कितल्यो कंपनीज येतल्यो फक्त जागे सोदपाक, जागे खावपाक. हे लक्षांत दवरा गोंयकारांनो की कशा पद्दतीन गोवा सोंपपाच्या मार्गार आसा. आज जर आमी आडोवन धरिना जाल्यार फुडें गोंयांक हे मारग आसा. गोंयच्यो जमनी वतल्यो आनी गोंयच्यो जमनी जर वचात गोंयचे जे भुरग्यांक जे फाल्यां तांचे फ्युचर आसा. बाबा भुरगो जल्माक आयलो, तो मोठो जातलो, शिक्षण घेतलो, लग्न जातलो, भुरगीं करतलो किंवा व्यवसाय करतलो, त्या स्वता भुरग्याक हांगासर ह्या जमनीचेर व्यवसाय करपाक मेळचे ना. ताका स्वताच्या मर्जीचें घर मेळचें ना. आज लक्षांत दवरा ऑलमोस्ट 200 मिलियन जेन्ना आयज इतले इन्व्हेस्टमेंट जाल्लें आसा जाल्यार गोंयकारांक स्वस्त घर मेळटलें काय किंवा मेळटा काय हाचेर विचार करपाची गरज आसा. आनी सरकाराक ताकीद दिता आमी आनी लोकांकूय सांगता की पळयात हे सरकार काडून उडोवपाची गरज आसा. भारतीय जनता पार्टीचे सरकार गोंयान आमकां आनीक नाका. दिस हॅज टू बी अ एंड टू हियर. मागीर तांगेल्या सरकाराक एंड करपाचें हांगासर आनी तांकां फुडें वचून दिवप ना. हाज्या फुडें वोट मारता आसतना विचारपूर्वक वोट मारा. गोंयच्या अस्तित्व सांबाळून दवरपाक वोट मारता. तुम्ही अशें म्हणूंक सोदता इनडायरेक्टली और डायरेक्टली की दिल्ली लॉबीकूच सपोर्ट करता कशें दिसता तुमकां? कितें म्हळें? दिल्ली लॉबी ऑब्वियस ना रे. बीजेपीचे सरकार हांगाय आसा, वयरूय आसा. दिल्ली लॉबी सपोर्ट करता म्हणजे हातून पूर्ण ते हात मोदीचो आणि अमित शहाचो आसा म्हणून हे डिस्ट्रक्शन मोठ्या प्रमाणात चालू आसा. ताका प्रमोद सावंताक कोण प्रश्न विचारपी ना, विश्वजीत राणांक कोण प्रश्न विचारपी ना म्हणून तांगेले फाविल्लें आसा. पण आज जनता जी भायर आयल्या पळय ती ताका प्रश्न विचारपाक आयल्या आनी तांकां सांगूंक आयल्या, तांकां ताकीदूय दिवंक आयल्या की बाबा हे तुगेलें जें आतां चल्लां पळय तें बंद कर. नाका आमी हे तुमी आनी आमकां नाका. दोळे मरण नाका. तुम्ही मंत्री म्हणू नाका आणि तुमगेलें सरकारूय नाका आमकां. आता ती लोकांची चावी दिल्ली आसा म्हणटा तुमी? कितें म्हळें? एक लोक आसतना चावी आसा.